नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. राज्यांतल्या लोकां मेरेन पावपा खातीर आनी तांकां जोडपा खातीर राज्यपाल श्रीधरन पिल्लय खुशाल कल्याण यात्रा ह्या संकल्पने खाला फाल्यां कांय धार्मीक थळांक भेट दितले. भारत सरकाराच्या एसी आनी एबीसी अंतर्गत मॅनेज ह्या हैदराबादच्या कंपनीच्या मार्गदर्शना खाला नोडल प्रशिक्षण संस्था सुरू करपाक अधिकृत केल्या. नुस्तेमारी क्षेत्राच्या उदरगतीक चालना दिवपा विशींचो खबरां विभागाचो एकात एक खासा रिपोर्ट. खेळ आनी तरणाटे वेव्हार संचालनालय गोंय ऑलिंपियाड 2025 खातीर गोंय राज्य पंगडाची निवड करपाक निवड चांचण्यो 30 मेक घेतले. आतां पुराय खबरो. 2021 वर्सा राज्यपाल श्रीधरन पिल्लय हांणी गोंयचे राज्यपाल म्हणून पदभार घेतले उपरांत राज्यांतल्या लोकां मेरेन पावपा खातीर आनी तांकां जोडपा खातीर गोवा ग्राम संपूर्ण यात्रा, सैमीक दायज यात्रा, द्विपरिचय यात्रा आनी गोवा गिर्यारोहण यात्रा अशी जायती यात्रा पुराय गोंयभरांत हातांत घेतल्या. राज्यपालांनी हालींच नवी खुशाल कल्याण यात्रा सुरू करपाची घोशणा केल्या, जी वेगवेगळ्या पवित्र थळांक भेट दितली. ह्या यात्रे वेळार राज्यपाल ह्या प्रार्थना थळांचेर प्रार्थना करता आनी गोंय आनी राष्ट्राची शांती, सूख आनी कल्याणा खातीर आशिर्वाद मागतात. राज्यपाल पिल्लय श्री शांतादुर्गा बाळीकरीण देवस्थान बाळी, श्री निराकार देवस्थान माशे लोलये, माणो शोभा कलाघर माशे लोलये, हुतात्मा स्मारक पैगीण, श्री बेताळ देवस्थान पैगीण, जमातुल मस्जिद कुंकळी आनी अवर लेडी ऑफ हेल्थ चर्च कुंकळी ह्या धर्मीक थळांक फाल्यां भेट दितले. भारत सरकाराच्या कृषी आनी शेतकरी कल्याण मंत्रालयान कृषी क्लिनीक आनी कृषी वेवसाय केंद्र एसी आनी एबीसी अंतर्गत नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ एग्रीकल्चरल एक्सटेन्शन मॅनेजमेंट म्हणल्यार मॅनेज ह्या हैदराबादच्या कंपनीच्या मार्गदर्शना खाला नोडल प्रशिक्षण संस्था सुरू करपाक अधिकृत केल्या. हे प्रशिक्षण केंद्र साई नर्सिंग इन्स्टिट्यूट सांखळी हांगा चलतलें. शेतकी पदवीधर आनी शेतकी संबंदीत डिप्लोमा धारकांक स्वताचे शेतकी स्टार्टअप सुरू करपाक प्रोत्साहन दिवपा खातीर 45 दिसांचें प्रशिक्षण दिवप हो ह्या संस्थेचो हेत आसा. ऑनलायन अर्ज करपाक www.acabcmis.gov.in ह्या संकेतथळार पळोवचें. सरकार नुस्तेमारी क्षेत्राच्या उदरगतीक चालना दिवपाक जायत्यो येवजण्यो चालीक लायतात. आतां आयकात आकाशवाणी पणजीन ह्याच संदर्भात तयार केल्लो मानसी चंद्रगडकर हांणी धाडिल्लो हो खासा रिपोर्ट. प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा येवजण ही भारत सरकारान नुस्तेमारी क्षेत्राच्या उदरगती खातीर सुरू केल्ली येवजण. नुस्तेमारी क्षेत्र घटमूट करप, नुस्तेकारांचें उत्पन्न वाडोवप आनी भारताक नुस्तें उत्पादनांत फुडारी करप, अग्रेसर करप होच ताचो मुखेल हेत. ह्या येवजणेचें मुखेल उद्दिश्ट अशें आसा नुस्तेमारी क्षेत्रांत आधुनिकीकरण करप आनी टिकाऊ उदरगत सुनिश्चित करप, नुस्तेमारांचें उत्पन्न दुप्पट करप, नुस्त्याच्या उत्पादनांत वाड करप, नुस्तेमारी क्षेत्रांत रोजगाराची संद वाडोवप. तशेंच ह्या येवजणेक लागून जायते फायदे जातात. नुस्तेमारांक वेगवेगळ्या येवजण्यां सरकारी अर्थीक मजत आनी रिणांचो लाव घेवपाक मेळटा. नुस्तेमारी क्षेत्रांत मुळाव्या साधन सुविधांचो विकास जाता. सालसेट कुडतरी सावन सिल्विया फर्नांडीस हांणी लेगीत ह्या येवजणेचो लाव घेतिल्ल्याचें सांगलां. I am Sylvia Fernandez, resident of Kuttori, South Goa. First and foremost, I express our deepest gratitude to the Honorable Prime Minister and the Government of India for launching such a visionary and transformative scheme. PMMSY is not just a policy, it is a lifeline for millions of fishermen, fish farmers and coastal communities across the nation. Under the Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana scheme, I had installed cage culture successfully. In the year 2023, I have started with 3 cages and now almost I have 12 cages. This scheme played a very important role in my business. I have cultivated a sea bass fish in the cage culture. In the starting, I had stocked sea bass seedling of size 3 to 4 inches. And after the 6 to 7 months, the sea bass size was 1 kg to 1.2 kg. They were usually fed by trash fishes and pellet feed. From this scheme, I had transformed from a housewife to a self-made businesswoman. Special thanks to the Director of Fisheries, ICAR, and KVC for guiding me and supporting me to run my business successfully. Thank you very much. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या अध्यक्षतेखाला विकसीत भारताच्या दिकेन घातिल्लें हे पावल. सरोजिनी दामोदरन फावंडेशन ह्या अपौरपी संस्थेन आर्थीक नदरेन मागाशिल्ल्या हुशार गोंयकार विद्यार्थ्यां खातीर शिश्यवृत्ती येवजण जाहीर केल्या. विद्याधन गोवा ह्या नांवान ही येवजण गोंयांत चालीक लागतली. ह्या येवजणे खाला देशभरांत आतां मेरेन 51,000 शिश्यवृत्ती दिल्यात. विद्याधन शिश्यवृत्ती पात्रताय मेळोवपाक 10वीची परीक्षा 75% वा चड गुणांनी पास जावपाक जाय. ज्या पालकांची वर्सुकी येणावळ 4 लाखां परस उणी आसा ते विद्यार्थी ह्या येवजणे खातीर पात्र थारतले.
ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. मडगांवच्या वेगवेगळ्या प्रस्नांचेर चर्चा करून उपाय काडपा खातीर आज मडगांवां दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयांत अतिरिक्त जिल्लोधिकारी रमेश गांवकार हांच्या अध्यक्षतेखाला बसका जाली. ह्या बसकेंत मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत, नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार आनी संबंदीत अधिकारी हजर आशिल्ले. मडगांवांत 5 सुवात्यो सकयल्या वाठारांनी आसा. त्या सुवातींनी गटाराचें उदक भरून व्हांवपी पायपलायन बसोवप शक्य ना. ते खातीर ताचेर उपाय म्हणून नवें तंत्रज्ञान वापरून ही पायपलायन घालतले अशी माहिती कामत हांणी दिली. त्या खातीर मुंबयच्या एका कंपनीन नव्या तंत्रगिन्यानाची रचना केल्या. ह्या कंपनीन सर्वेक्षणूय केलां आनी फुडल्या 8 दिसांत खर्चाचो अदमास तयार करून जुनाच्या पयल्या सप्तकांत खात्याक हें सादर करतले. ते उपरांत कामा खातीर निविदा जाहीर करतले अशें कामत हांणी सांगलें. मोसमी पावस जरी बेगीन आयलो तरी शेतकारांनी शेतकी लागवडी खातीर आपलें पारंपारीक वेळापत्रकूच पाळचें अशें शेतकी खात्यान मागलां. पावस बेगीन सुरू जाला म्हूण आतांच नांगरणी आनी नियोजन करप फायदेशीर दिसूं येता, पूण सदचे परस बेगीन भाताची पेरणी करत जाल्यार पिकावळीचेर आनी उत्पन्नाचेर वायट परिणाम जावपाक शकता अशी शिटकावणी शेतकी संचालकांनी दिल्या. शेतकी खात्याच्या सुत्रा प्रमाण सध्या सुमार 31,000 हेक्टर वाठारांत भाताची लागवड जाता आनी केन्ना केन्ना हो वाठार 36,000 हेक्टर मेरेन वाडटा. पूण अंदू मोसमा आदल्या सुमारा भायल्या पावसाक लागून भातशेत पिकाचेर बरोच परिणाम जाला. ह्या पावसाक लागून सांगे आनी धारबांदोड्या तालुक्यांत सुमार 50 हेक्टरा वयर भाताच्या पिकावळीचेर परिणाम जालो असो मुळावो अदमास आसा. मडगांवच्या रवींद्र भवनांतले पाय तियात्री सभागृहात दुरुस्तीचें काम हातांत घेतिल्ल्यान तें आतां 15 जून मेरेन बंद आसतलें अशी माहिती रवींद्र भवन मडगांवचे अध्यक्ष राजेंद्र तालक हांणी दिल्या. सध्या रवींद्र भवनाच्या सभागृहाच्या पाश्टाची दुरुस्ती चालू आसा. 1 जून मेरेन ती दुरुस्ती पुराय जातली अशें ह्या आदीं कळीत केल्लें. मात पावस पडिल्ल्यान हें दुरुस्तीचें काम लांबलां. पावसाच्या वेळार ही दुरुस्ती हातांत घेतली जाल्यार ह्या सभाघरांत उदकाची गळटी सुरू जावं येता. त्या खातीर हें दुरुस्तीचें काम फुडें व्हरपाचो निर्णय घेतला अशें तालक हांणी सांगलें. शेळडे आनी कुंकळ्ळे हांगाच्या उपवीज केंद्राची वर्सुकी देखरेख आनी दुरुस्ती तशेंच 220 केव्ही आंतरराज्य आनी वीज लायनीची वर्सुकी देखरेख आनी दुरुस्ती आयतारा 1 जूनाक दवरल्या. त्या दिसा सकाळी 7 ते दनपारां 3 वरां मेरेन दक्षिण गोंयांतल्या वेगवेगळ्या सुवातींनी वीज पुरवण बंद आसतली. वीज खात्यान दिल्या म्हायती प्रमाण काणकोण 66, सांगे, केपें ह्या तालुक्यांतल्या सगळ्यात तर धारबांदोड्या तालुक्यांतल्या किर्लपाळ, दाबाळ, शिगांव, कुळे, मोल आनी फोंडें तालुक्यांतल्या पंचवाडी ह्या वाठारांनी वीज पुरवण बंद आसतली. मात साश्टी तालुक्यांतल्या राय, कुडतरी, लोटली, माकाजान, वेर्णा, माजोर्डा तशेंच पुराय मुरगांव तालुक्यांत विजेची पुरवण सदा भशेन चालू उरतली अशें वीज खात्यान कळीत केलां. खेळ आनी तरणाटे वेव्हार संचालनालय गोंय ऑलिंपियाड 2025 खातीर गोंय राज्य पंगडाची निवड करपाक निवड चांचण्यो घेतले. निवड चांचणे खातीर पात्रताय माध्यमीक शाळेंतल्यान इयत्ता 6वी आनी 8वींतल्यान 4 चले आनी 4 चलयो तर इयत्ता 9वी आनी 10वींतल्यान 4 चले आनी 4 चलयो आसतल्यो. चले चलयांची निवड चांचणी 30 मेक सकाळी 9 ते 10 मेरेन सांखळेच्या बहुउद्देशीय सभाघरांत जातली. सहभागी ज्या शाळेचें आपूण प्रतिनिधित्व करतात त्या शाळेच्या नेमान नोंदणीकृत विद्यार्थी आसूंक जाय आनी निवड दिसा प्रभारी अधिकाऱ्यां कडेन आपल्या शाळेचें वळखपत्र वा खेळ कार्ड आनी 3 पासपोर्ट आकाराचे फोटो घेवन येवचे. चड म्हायती खातीर एग्नस डायस दिवचल हांचे कडेन 705 77 21016 ह्या नंबराचेर संपर्क सादचो. मजगतीं 21 जूनाक भारतांत 10वो योग दीस मनयतात. ह्या फाटभुंयेर गोंयांत लेगीत 30,000 सुवातींनी योग दिसाची कार्यावळ जातली. ग्रामपंचायत, नगरपालिका, शाळा, महाविद्यालयां, सरकारी कार्यालयां तशेंच हेर वाठारांनी 21 जूनाक योग दिसाच्यो कार्यावळी आयोजीत जातल्यो अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. सरकारी कर्मचाऱ्यांनी लेगीत योग दिसाच्या कार्यावळीत वांटो घेवप सक्तीचें आसा. IM कर्मयोगी ह्या संकेतथळाचेर वचून योग दिसात वांटेकार जावपाची नोंदणी सरकारी कर्मचाऱ्यांनी करची अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी मागलां. गोंयांत नोंद जाल्लें कमाल तापमान 28 डिग्री सेल्सियस आनी किमान 25 डिग्री सेल्सियस. खुबश्या सुवातींनी दडकांनी पावस पडटलो आनी वराक 40 ते 50 किलोमीटर वेगान वारें व्हांवपाची शक्यताय आसा. ल्हारां 3.4 ते 3.8 उंचायेचेर वतली. देखून नुस्तेमारप्यांनी दर्यांत वचचें न्हय अशें वेधशाळेन शिटकायलां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. राज्यांतल्या लोकां मेरेन पावपा खातीर आनी तांकां जोडपा खातीर राज्यपाल श्रीधरन पिल्लय खुशाल कल्याण यात्रा ह्या संकल्पने खाला फाल्यां कांय धार्मीक थळांक भेट दितले. भारत सरकारच्या EC आनी ABC अंतर्गत मॅनेज ह्या हैदराबाद कंपनीच्या मार्गदर्शना खाला नोडल प्रशिक्षण संस्था सुरू करपाक अधिकृत केल्या. खेळ आनी तरणाटे वेव्हार संचालनालय योग ऑलिंपियाड 2025 खातीर गोंय राज्य पंगडाची निवड करपाक निवड चांचण्यो 30 मेक घेतली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.